बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. मोगाचनो, आमची फिरगतीची पात्रोन दुखी सायबिणीक मान करून तिचे फेस्त आचरण करच्या ह्या बागी दिसा एक कुटाम जावन आमी जमो जाल्याव. मोरी जेजू सांगता दूख बघून ताच्या खुर्सा फाटल्यान चमकल्ली प्रथम क्रिस्तांव. आमची दूख मोगान स्वीकार करूंक मोरी माय आमकां आदर्श आनी बुजवण. मनशाच्या जिवितान सुखाची फुलां मात्र न्हय, बगार दुखीचे कांटे आसात. मोरयेचें जिवीत संतोष आनी दुखांनी भरिल्लें, पूण तिणें तें सर्व धैर्यान सोंसलें आनी तिचें जिवीत तिणें सोबयलें. पापा कथावीण जल्मा मरिफात देवाची काकुळतीचो अनुभव केल्ल्या तिणें आपूण सोम्याची चरणदासी म्हूण खालतेपणी मानून घेतलें. हिस्स काकुळतानी दया तिणें हेरांतय दाखयली आनी आपूण काकुळतीची सेवकी म्हणलें आपल्या कर्णेन पासारलें. एलिझाबेथीची सेवा, काना नगरी त्या कुटुंबांतय तिचो हुस्को तिच्या दयाळ जिविताक साक्ष. हेरांतय काकुळतिवंत जावच्याक तिची जीण आमकां प्रेरण. सर्गींची माय दुखी माता आपल्या पुता जेजू लागीं विनंती करून आमच्या फिरगस कुटुंबांचेर आनी आम्हा सर्वांच्या कुटुंबांचेर कृपा आनी बेसांवां मागून धाडून दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. दुखेस्त माय आमची पात्रोन, तिचे मजतीन आमकां मेळ्ळ्या सर उपकारां खातीर देवाक आमी आर्गां आनी होगळाप दिवंक फावो. ती आमचो मोग करता, आमची जतन करता, आमकां सांबाळटा. ती आमकां जावन आसा एक आदर्श आनी प्रेरण. ह्या खातीर देवाक आमी आर्गां दिवया आनी तिणें दाखयल्ल्या मोगाचे कृपेचे सताचे वाटेन जियोंक जाय आसले कृपा आनी आदार आमी मागया. आमची काळजां मनां नितळ करन वो साक्रिफायस सोम्याक मानवास कितें भेटोवंक आमकां सामे आयतें करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या बसत भगवान सदांच सांगवार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या पुता कुर्सार उबारलो तेदना ताच्या आवय ताच्या कश्टां दुखेनी वांटो घेवन कुर्सा मळी उबी आसली. सासणाचे जाणवयेची ही तुजी मांडवळ वळखून ह्या संवसारान जेजूच्या कश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आनी सर्गार ताच्या पुनर्जीवनपणान भागीदारान जावंक आमचे दुखेस्त मायेचे विनवणेन आमकां फावो कर म्हण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वांटोवंक शकलेल्या लागीं बोब घाल आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. ताच्या मानकुल्या कालपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोंसलेल्या कश्टा वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो आनी संपूर्णकायेच्या शिकाराक ताका उबारतस ताचे उदार पाळटल्या समेस्तांक सासणाच्या तारणाचें कारण तो जालो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. ताच्या उतरा
पावल गलतकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वसाप. भावा भयणीनो, नेमलेलो काळ भट्टी जातस देवान आपल्या पुता धाडलो. एक स्त्रीयेत तो जल्मालो आनी नियमशास्त्र काल आसलेल्याक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां आपले दंडूत करचे खातीर नियमशास्त्र काल तो जल्मालो. आमी भुरगीं म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणान धाडलो आनी तो आब्बा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता. तर तूं ह्या फुडा गुलाम न्हय, बगार पूत, आनी पूत देखून देवाच्या कुशीन दायजाचो वारिस्तरी तूं जालात. देवाचे उतार हे. देवाचे गोड उपकार. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. सिमियावन बाळका विशयान सांगलेल्यो संगती आयकून ताची आवय बापूय विस्मीत जालीं. तवळ सिमियावन तांकां आशिर्वाद दिलो आनी ताचे आवयक मोरयेक ताणें म्हळें, पळय, देवान ह्या बाळकाक मनशांनी तिरस्कार करचो एक गुर्त कसो नेमला आनी दूख एक दारेचे तालवारी बरी तुजें काळीज पापसितलें. हो बाळक इस्रायलांत साबारांक पडोवंक आनी साबारांक उठोवंक कारण जातलो. हे वरवीं साबारांच्या अंतस्करणांतलीं गुटाची चिन्नां भायर पडटलीं. देवाचें उतार हे. क्रिस्तय मोगाच्या मोरयेच्या भक्तिकानो, आमच्या जिवितांत आमचें जिवीत वरोवन एक संतोशाची आनी एका कुशीन दुखाची पट्टी केल्यार खंडीत जावन आमची दुखाची पट्टी चड आसतली. संतोशाची पट्टी, संतोशाच्या विशयांची पट्टी इल्ली उणी आसूंक पुरो. मनशास्त्र या तर सायकोलॉजी आमकां म्हणटा, तुमी बरेंच चिंतीचे, बरेंच सांगात जाय, परत परत
जिविताचें बरेंपण तुमी चड आनी चड वारोवन दी जाय. आमी पूण एक तीव्र मापान गेले हांव आमी एक्स्ट्रीम्स म्हणटा हांव. जें कितें बरें लागना तें आमी सण्ण सोडटा. इल्लेशें वताक रावचें म्हळ्यार इल्ली एलर्जी जाता जावंक पुरो. इल्लीशी भूक लागलीच आमकां तोडवंक जायना, सोंसणीकाय उणें जाता. मोगाच्यानो आतां दूख सोसूंक जायनासतना पेन किलर्स सोदून काडल्यात. दूख मरा जाय, कित्याक म्हळ्यार दूख सोंसचें तितली सोंसणीकाय आमकां ना, आमची सोंसणीकाय उणी जाल्या. कितेंय जावं दी पूण निमाणें सूख दूख, भलायकी पिडाशिडा, या तर काळो कुजवाड ही आमच्या जिविताची वास्तविकता. हर एकल्या मनशान ही भोगोंक सो आसा. आदल्या हप्त्यांत ह्याच दिसा आमचें गायन जावन आसलें नावाल व्हरता वोला सर्ग उजवाडाला, संतनाचे उदरी माणिक जल्मला. आमचें गायनाक एक कारण आसा मोगाच्यानो, कित्याक मोरयेचो जल्म आमकां संतोशान बदल्लें. संतोशाची खबर जावंक पावली ह्या संवसाराक आम्हा सर्वांक भावार्थ्यांक. तिची विंसवण भोवूस अपुरबायेची आमकां संतोश हाडचेत आसली, सगळ्या मनशा कुळाक संतोशाक हाडचेत आसली. ती एक विंसवण देवाची आनी मोरये मायेचें जनन आमकां भोवूस संतोशायक पावलें. पूण तिच्या आपोवण्या सांगाता एक थंयसर पंथावान आसलें. आमी डिमांड्स म्हणटा या चॅलेंजीस म्हणटा. जर तर आमकां एक पयस पिकनिकाक वचा जाय तर ताचें एक डिमांड आसा, म्हणजे आमी पयस प्रयाण करचें आसलें, तसलें एक आमकां शाती जाय. जर तर म्हाका एक बरो एक खेळगडी जाय जाय तर बरें शिस्त सांबाळी जाय, व्यायाम करी जाय. हांवें बरें एक शिकप करी जाय तर थंय म्हाका शिस्त गरज आसा. चड आनी चड वेळ हांवें शिकपान करसूंक आसा. जर तर हांवें खरो क्रिस्तांव जाय जाय तर भावार्थाचें जिवन म्हजें जाय जाय. दिसपरते मागणें हांवें करूंक जाय आनी त्या मागण्या तेगीत म्हज्यो करण्यो त्या मापान आसूंक जाय. मोगाच्यानो मोरयेचे आपोवणे सयत त्या आपोवणे सांगाता दिसपरते तिचे पंथावान डिमांड्स आसले. देखून येदोळसो सिमियावन मोरये मायेक तयार केल्लें, सांगून दूख एका दारीचे तालवारी बरी तुजें काळीज पापसितलें. म्हणजे तुज्या आपोवण्याक सरी जाल्लें जिवीत तूं जियेत आसतना जायतीं दूख तुका तुज्या जिवितांत भोगूंक मेळटलें. मोगाच्यानो आमकां ल्हान आसतना आमकां पुत्तूरची गरज आसली. तवळ निमाण्या शुक्रारा पुरशांव काडटले. आतां ह्या दिसांनी आमी पुरशांव काडिना. निमाण्या शुक्रारा पुरशांव काडटले आनी ह्या पुरशांव सगळो लोक वेता आसतना निमाणे ते जेजूची कूड हाडटले. ती जेजूची कूड ती इमास पळयतनाच आमकां बारीस बेजार जाता. आनी ह्या इमाचे फाटल्यान मोरयेची ती दुखी सायबिणीची भोवूस दुखां बरीत तें पळयता आसतना आमकां भोगता. तीच इमाज हाडटले. मोरयेन हात जोडून भोवूस तोंड एक दुखा बरीत. पयलेंच जेजूची कूड पळोवन निमाणो शुक्रार म्हणून आमकां बारीस बेजाराय. ताच्या उपरांत मोरयेक पळोवन आनीकी बेजाराय. आनी ताच्या सांगाता कंतार गांवचें आहलें. विस्तार दर्या सारकें काळीज तुजें म्हणून सांगता आसतना आनीकी बेजाराय. आनी निमाणें माये मोगाळ रोडू नाका ताचो एक राग आयकतानाच रोडूंकूच येतालें. आनीकी बेजाराय. मोगाच्यानो जर तर ती उतरां त्या कंताराची उतरां आमी पळयलीं तर विस्तार दर्या सारकें काळीज तुजें, कंतीन आनी दुकान माये बुडलां सगळें, निबोर अकला सोस्ताय घडयेन घडी सात दुखींचे बालयेन माये पापसालां तें. आमच्या दुखी सायबिणीची इमाज आमी पळयली तर तिच्या त्या मुखा मळार बरोवन आसा दूख, कंत बेजाराय. आनी त्या दोळ्यांनी आमी इंग्लिशान म्हणटा लॅक्रिमेशन, म्हणजे दुखाच्यो झरी थंयसर दिसून वेतात. आनी तिच्या काळजान थोड्या इमाजेनी एकच बली आसा, ह्या एक तालवार दिसून येता. पूण सडाव तिच्या काळजांनी 7 बलयो थंयसर दिसून येतात. मोगाच्यानो आनी ह्या इमाजे वरवीं जायत्या जपां घडल्यांत जावंक पुरो इक्वडोर गांवच्या क्विटो म्हणल्या जाग्यार थंयसर जेजुईत बोर्डिंग स्कुलांत थंयसर आजाप जाल्लें. जेन्ना भुरगे थंयसर आसले मोरयेन त्या इमाजे मुखार तिचे दोळे
दमपले उक्तें करचें दमचें उक्तें करचें असलें एक अजाप थंयसर घडलें आनी हे भुरगे पळोवंक पावले परत परत थंयसर जालें आनी आजापा वरवीं आनी क्रमेण ह्या भक्ती वरवीं देवासपणा वरवीं हें पापा साहेबान पियूस दाव्यान हें एक फेस्त आचरण करीजे म्हणून अदीक तरान मानून घेतलें मोगाचनो सात दुखी म्हणटा आसतना ही एक सात संख्यो भोवूच एक विशेश संख्यो जावन आसा हातूंत कसली तरी एक विशेशता आसा सात या 7 इज अ परफेक्ट नंबर जर तर आमी म्युजीक पळयलें तर थंयसर 7 नोट्स आसात दो रे मी फा सोल ला सी दो परतून म्हळ्यार तें 8वो नोट परत दो तावन स्टार्ट जाता देखून 7 नोट थंयसर आसात जर तर आमी रेनबो पळयलें तर थंयसर 7 रंग आसात आनी इंग्लिशांत शॉर्ट फॉर्म जावन विबग्योर म्हणटा 7 अक्षरांनी आलसलें विबग्योर म्हणटा 7 रंग थंयसर आसात जर तर बायबलाक आमी आयल्या तर देवान 7 दीस हो संवसार रचोवंक खाण गेलें म्हणजे 7 म्हणजे परिपूर्णता संपूर्णकाय थंयसर आसा जर तर पेद्रून जेजू लागीं विचारलें सुमया म्हज्या भावाक हांवें कितले फावटी बक्षीस जाय 7 फावटिंगी म्हणटा आसतना जायते फावटी ताणें बक्षिलां थंयसर घडना आनी परत तो जेजू लागीं येवन विचारता जुवांव केल्ल्या उगडपणाच्या पुस्तकांत जायते 7 संख्या आमकां पळोवंक मेळटात जावंक पुरो 7 सभा जावंक पुरो 7 नेकेत्रां 7 स्पिरीट 7 आत्मे ह्या 7 दर्शनां थंयसर आमी पळोवंक मेळटा मोगाचनो मोरयेची दूख 7 दुखी म्हणून आमी नियाळ करता जेजूचें जिवीत ताच्या जल्मातावन 12 वर्सां पर्यंत आमकां वाचूंक मेळटा ताचे उपरांत 30 वर्सांच्या प्रायर ताचें मिसांव प्रारंभ जाताना परत तें जिवीत आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता पूण हाचें मोदें कितें जालें म्हणून आमी नेणाव मोरयेचे दुखी सयत ह्या घडयांनी आमकां वाचूंक मेळचें जेन्ना जेजू 12 वर्सां प्राय म्हणसर आसलो तवळ मोरयेचे 3 दुखी आमी नियाळता आनी 30 वर्सां प्राय उपरांत जेन्ना जेजून मिसांव प्रारंभ केलें आनी अकरेक कालवत पर्यंत कुरिस्वोन तो मेलो तेदोळ पर्यंत मोरयेचे 4 दुखी आमी नियाळता मोगाचनो मोरी जावन आसा सडवणेचें प्रथम फळ जर तर जेजू ह्या संवसाराक आयलो तर एकच उद्देश आम्हा सर्वांक सडवण साल्वासाव हाडच्या खातीर आनी त्या देखून मोरी जावन आसा एक बेनिफिशियरी म्हणजे जेजू आयिल्लो उद्देश मोरये थंय चड आनी चड संपूर्णकायेक पावलो देखून जर तर जेजूच्या आपोस्तलांत पयली आपोस्तल म्हळ्यार कोणी न्ही मोगाचनो केवल मोरी माय कित्याक जेजूच्या हर एक मेटांनी ती सदांच भागीदार जाली जेजूच्या हर एक मिसावान कामांत ती भागीदार जाली जावंक पुरो जेजू नाजापा घडली जावंक पुरो जेजूक तिरस्कार मेळ्ळो जावंक पुरो जेजू कश्ट आलो दगदवणी भोगली मोरी ह्या हर एका वाटांनी हर एका जिविताच्या मेटांनी जेजू सांगाता आसली मनशाक दुबावना मोगाचनो त्या देखून पयल्या वाचपांत आमी आयकता जेजून आपणाक मरणांतलो वाटोवंक सकतेल्या लागीं बोब मारून विनंत्यो करून देवा लागीं मागलें ताच्या कालतेपणा वरवीं आपूण कश्ट सोंसच्या वरवीं तो विधेयपण शिकलो म्हणून आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें तेच परी मोरी आपल्या कालतेपणा वरवीं विधेयपणा वरवीं जेजूची पयली आपोस्तल जावंक पावली आनी त्या देखून मोरी जावन आसली प्रथम फळ सोडवणेचें जेजू क्रिस्तान हाडलेलें तें सामरोज म्हणटा आमची मोरी माय जावंक पुरो भोवूच दुखीन भरलेली पूण ती एक धैर्यादीक स्त्री जावंक पुरो सोजेर जेजूक मार नासलें पूण हाचें सर्व कितेंच गण्य करिनासतना मोरी जेजूच्या फाटल्यानच वेतली मौनपणी ताचो पाटलाव ती करतली मात्र न्ही आपल्या पुताच्या हर एक गायांत हर एक मारांत हर एक त्या किळ्याच्या गायांत आनी निमाणे मरणांत देवान धाडलेली सोडवण ती देखूंक पावतली आनी तो मुंदारून म्हणटा कशें जेजून आपल्या खांदार कुरीस व्हांवन गेलो तशें मोरी माय कुरीस आपल्या काळजांत ती जेजू सांगाता व्हांवन गेली तर मोगाचनो आज दुखी सायबिणीचें फेस्त आमी आचरण करता आसतना खंडी जावन दुखी सायबीण आमी सक्कड दुखी भरीत आसूं जाय म्हणून आमचे तावन अपेक्षे ना हे आमकां आशें ना पूण आमकां ती एक लिसांव शिकयता प्रत्येक तरान आमकां जेजू क्रिस्त मोरी माय जावन आसा नव्या जिविताचो बरवोसो
आफ्टर द स्टॉर्म कम्स द काम म्हणटात. म्हणजे जावं पुरो जिवितांत कश्ट दूख आसात, पूण ताचे उपरांत येता आमकां सोडवण. ताचे उपरांत आमचें दूख सकड संतोशान बदलतलें. आनी खंडीत जावन जिविताच्या हर एक कश्टांत, अनवरांत, पिडे शिडेंत, खंती बेजारायंत खंडीत जावन आमी दैरादीक जावंक आसा. कित्याक जर तर आमची नीज पातयेणी देव म्हजे सांगात आसा तर कोणूच म्हजे विरोध आसचो ना म्हणून आमची पातयेणी तर खंडीत जावन आमी भियोवचें नांव. खंडीत जावन मरये परी आमी दैरादीक जावन नव्या जिविताच्या बरवशाक आमी व्हरूंक पावतले. हांव आज मरी माय आमच्या क्रिस्त जिविताक एक लिसांव दिता. आमी संवसारी आवयो आमच्या भुरग्यांक हांव बरेंसा शेतांव. आमचीं भुरगीं बऱ्या गुणांनी वाडे जाय, बरीं मनशां जाय जाय, एक देखी बरी जिवीत, एक आदर्श जिवीत तांणी जी जाय म्हणून आम्हा सर्वांची प्रत्येक तरान आवयांची आशा जावन आसतना खंडीत जावन जेन्ना भुरगीं अशें जातात बोवूस संतोश भरीत आवयो आमच्यो. पूण जर तर भुरगें ती एक देखी बरी जीण जियोंक सकाना, जर तर शेगुणाच्या वाटेन तें ना, खंडीत जावन आमी सर्व संवसारी आवयो दुखेस्त. मोगाचें न्हू तर संवसारी आवयो अशें तर खंडीत जावन आमची सर्गींची आवय जावन आसतली मरी आमकां आमचें तावन कितें आशेता, ही शेगुणाची वाट आशेता, क्रिस्ताची वाट सोंकूंक आशेता, क्रिस्ती जिवीत बऱ्या रितीन जियोंक, तें भावार्थाचें जिवीत सताची वाट बऱ्या रितीन जियोंक आमचें तावन आशेता. जेन्ना आमी सुकता खंडीत जावन मोरी चड आनी चड दुखेस्त जातली. स्थाबत माथेर म्हणलें या कुर्सा म्हणलें गीत आमी गायता आसतना तातूंत एक चरण अशें आसा. पाताक जेजूक वळवळायता, पाताक म्हजें जेरबान मारता, माता हें सर्व पळयता. मोगाचें न्हू पातकी जिवीत परत जेजूक जेरबान मारयता, पातकी जिवीत परत जेजूक दूख दिता तर खंडीत जावन मोरी हें सर पळयता आनी चड आनी चड दुखी बरी जाता. जायचें आमचें जिवीत माये मोगाळ रडू नाका, प्राजीत आदार आमी सांडून पातकी जिणी बुजयतले हांव तुका. मोगाचें न्हू जावं पुरो आमची इमाज मरी मायेची ती दुखी बरीत आसा, पूण आमच्या नीज दुखी बरीत मायेक आमी संतोश दिवंक सका जाय. दुखान बुडलेले मरयेक आमी संतोश दिवन तो आनंद दिवन आमचें जिवीत आमी जियोंक आसा. कशें परिवर्तनाच्या जिविता मुखांतर. आनी हेंच मरी माय आमचें थावण आशेता. आज आमकां 2 विंसवण आसा. एक आमच्या दुखेस्त सायबिणीक आनीक चड दूख दिवची एक विंसवण, आनी एक विंसवण आमच्या दुखी सायबिणीक तिचें दूख संतोशान बदलचें एक मिसांव आज देव आमकां दिता. तर आमचें क्रिस्त जिवीत, आमचें भावार्थाचें जिवीत जावन आसा ह्या जाप एक विंसवणेक. आमची विंसवण कसली ती आमच्या जिविताचेर होंदोन आसा. तर ह्या पवित्र युकरिस्तीक बलिदाना वेळार आमी मागता आसतना मागीर आमी आमच्या जिविता मुखांतर, क्रिस्त जिविता मुखांतर, एक बऱ्या शेगुणाच्या जिविता मुखांतर आमच्या दुखी सायबिणेक संतोश दिव्या, आनंद दिव्या आनी खंडीत जावन आमची जिणी देवाक मानवता दसली जातली. समय उबे रावन आमच्या भावार्थाची उसारणी आमी करया. सतमंतान देवाक, सर्वजरा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्यास पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र गर्भेक संभवलो, आमकां मरयेतावन जल्मलो, पोंद प्रताकाल ताणें कस सोंसले, जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या समेतल्यान केलो, परतून जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर्गदरा देवपाच्या उजव्याक बसला, तेन्ना जिवांचे मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बक्षणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. भाव भयणीनो, म्हजें नांवी तुमी मागशात तें सकड म्हजो बाप तुमकां दितलो म्हणून सोम्यानंद आमकां सांगलां, शिकयलां. ताच्या उतरांचेर पातयेणी दवरून सर्व आमची मागणी, इरादां आनी तेसावां आतां आमी ताका भेटोवन दिवया. मोगाळा बापा, सगळं पवित्र सभेचो मुखेली जावन आसच्या आमच्या पाप साहेबाक, सर बिस्पांक, आमच्या देशीच्या गवळ्यांक, सर याजाकांक आनी धर्मीक भाव भयणींक आनी तूं तांकां राख आनी सांबाळ. तांणी क्रिस्ताच्या स्पिरितान बरोवन आपणा तब्येन आसच्या क्रिस्ती परजेक तुजो सुवार्थेचो संदेश दिवच्यान उर्बेन वावरूंक
तांकां प्रेरण दी म्हण मागता बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचें मागणें आयक. सर आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी तांकां दिल्ले सेवेचें मिसांव जबाबदारेन एकामेकाच्या सहकारान करूंक समाजाच्या बरेपणा खातीर वावरूंक जाय आशिल्ली कृपा तांकां लाभय म्हण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या फिरगज कुटुंबाचे तुजें बेसांव घाल. फिरगजेच्या बरेपणा पासून निस्वार्थपण वावुरच्या फिरगज गवळीक मंडळाच्या सांद्यांक गुरकारांक प्रतिनिधींक आनी संघ संस्थेच्या हुद्देदारांक तांणी दिवच्या सेवे खातीर तुजें भरपूर आशिर्वाद घाल आनी तांणी क्रिस्ता सारके मुखेली जावन जियोव तुजो आदार लाभय म्हण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. फिरगजेच्या हर एक कुटुंबाच्या सद्यांक तूं आशिर्वादीत कर. आमच्या कुटुंबांनी शांती समाधान मोग मायपास त्याग आनी सोंसणीकाय रास करीशें कर. एकामेका थंय दयाळायेन चलोवन कुटुंबांत बरे संबंद रुता करूंक आमकां कृपा दी. दुखी सायबीन आमचे पात्रोनेच्या ससायेन आमची कुटुंबां भाग्यवंत कुटुंबां जायशे आमकां बेसावांनी बर म्हण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. फिरगज कुटुंबाचे आत्मीक वडील जावन आसच्या आमच्या विगार बापांक सहाय्यक विगाराक हांगासर वस्ती कर नासच्या सर याजकांक तशेंच फिरगयच्या धार्मीक भयणींक तुज्या गोपान सांबाळ. तांच्या मिसावान तांकां तृप्ती समाधान आनी संतोश लाभून तांचें जिवीत भलायके बरेत जायशें कर म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. घरांनी तशेंच आस्पत्र्यांनी आसच्या आमच्या समेस्त पिडेस्त आनी प्रायवेंट भावा भयणींक तूं राख आनी सांबाळ. तांची पिडा सोंसून व्हरूंक तांकां जाय आसची कृपा तांकां लाभय आनी तांकां दयेन गूण कर आनी उत्तर प्रायेच्यांकी तांचें कश्ट पिडा सोंसूंक आदार आनी बेसांव दी म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. सर्गींच्या मोगाळ बापा मरयेक आमची सर्गींची आवय जावन तुवें दिल्ल्याक तुका आमी अर्गां दिता. ती आमचो मोग करता. ती जावन आसा आमकां आदर्श आनी प्रेरण. ती कशें देवाची कुशीकर सदांच जियेली त्याच प्रमाणे आमी आमच्या दिसा दीस पडट्या जिणयेंत तुजी कुशीकर जियोवंक तूं आमकां फावो कर. त्याच जेजू क्रिस्ता आमच्या सोडूनदारा मारिफात. Thank you.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वदरा देव बापाक मानता तसलें जावन दी म्हणून मागया. भोव कनवळ्या बापा, जेजूच्या कुर्सा मळी उबी आसतना आंकवार मरयेक ताचे आवयक तुवें आमची दयाळ आवय करून दिली. हें देणें वळखून आमचे दुखेस्त आवयचो माया मोग ह्या आयच्या बलिदानांत खेरीतपणी आमी तुका भेटयता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदरांनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ह्या परबेच्या समयार नित्यांकवारी मरयेक आमी नामान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणता. तुका वंदिता, तुजे किर्ती परगडता. आपल्या अंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक पांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाखणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, परस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजें तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदें दिता नासतना ते पर्यंत तुका एक निर्मळ पेटोवणी करच्याक हे काशा परजात तूं जमयत आसाय. देखून बापा, कालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवन जाका आमी हाडल्यान तीन देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचेच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची.
तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताचे काल्स, नव्या आनी सासणे कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्तासो गोठ परगटुया. बापा, आमचे सुटणे पसत तुज्या पुतान सुटल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या अनंतरीत पुनर्जिवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपणाचें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या, तीच बली आतां तुजे पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजे दायाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत अंकार मरयेच्या, तुज्या भाग्यवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्तसाक्षांच्या आनी सुमीस भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांक आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगिवंत बापाच्या आनी जेराल्ड आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्यां आनी मणियेरां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परचे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक बावरतांत आनी प्रितीमोगान थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ले ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवाळे बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुज्या इश्टागातीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासणाक ददोशी जातला म्हूण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं ताचे उद्देशीन सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान दवरून
ताणेन शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावोया. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरवशानत केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. मोगांत आनी एकवटान सांबाळ, तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. माया मुगोचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दिवया. भाव भयणीनो, पळया जेजूक ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपोवणें लाभलां. आमी सर्व सुभागी. म्हाका पवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. सोमिया काळजा
प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, भाग्यवंतांक वारमदयेच्या दुखींचो उगडास करून आमकां सासणाचें जिवीत जोडलां त्या बलिदानाच्या जेवणांत आमी आतां वांटो घेतला. जेजूच्या कश्टांक जें कितें उणें आसा ताचें माप पवित्र सभे खातीर आमच्या जिवितांत भरून हाडूंक आमकां कृपा दी म्हण आमी तुजे लागीं कालतेपणी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. मानादीक पाप विजय डिसोजा सुवे तुमकां समेस्तांक दुखे सायबिणीचे बरें आनी आशिर्वादा बरीत फेस्त हांव मागता. आयच्या फेस्ताचो प्रधान याजक जावन आमचोच बाप लॉरेन्स आतां कॅथेड्रलाचो रॅक्टर जावन पयले फावटी हे संभ्रमीक बलिदान भेटोवंक आमचे मदीं आयला. अर्था बरी तरान हे बलिदान भेटोवन आमच्या सगळ्या पिरगेचे पासून मागिल्ले खातीर तांचो मनपूर्वक उपकार बावडटा. आज आमकां आपल्या अपुरबायेच्या प्रसंगा वरवीं मरये बरी कश्ट फूड करूंक प्रेरणदायक शर्माव दिल्ल्या बाप जेसन पायस कापुचेन हाचो प्रत्येक तरान उपकार बावडटा. आज मिसाची सहपेटवणी केल्ल्या सर्व याजकांचो तुमच्या आनी म्हजे नव्या उपकार बावडतना ह्या संभ्रमाक विविध रितींनी कुमोक केल्ल्या सर्वांक आमी आभारी जावन आसा म्हूण तिळचूंक संतोश पावता. मोगळ भाव भयणीनो, ह्या संभ्रमीक मिसाची सहपेटवणी केल्ल्या सर्व याजकांच्या नांवीं तुमकां बरें बेस्त मागता. प्रत्येक जावन ह्या पिरगज कुटुंबाच्या वडिलाक फादर वाल्लेक, फादर विजय डिसोजा आनी हांगासर जमा जाल्ल्या तुमकां समेस्तांक बरें फेस्त. दुखेस्त मायेचे मजतीन तुमकां कितें जाय तें सकड तोच सर्वेस्पर देव फावो करूं दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. हें फिरगज कुटुंब जिवाळ आसा, बरीं कामां हांगासर जावनूच आसात. क्रियाळ कुटुंब आमकां फावो केलां आनी मरी जावन आसा आमचे आदर्श ती आमची मेलफांत. तुज्या मजतीन तुमकां सकटांक बरी भलायकी, मोतीचें समाधान, काळजाची दादोसकाय सदांच मेळोवन दी म्हूण आमी मागता. आनी ह्या फेस्ताक आपोवणें दिवन आमकां तुमी मोगान आपयलां. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आतां संभ्रमीक आशिर्वादाक तकली बागावन रावा. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. भाग्यवंतांक वारमदयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशाकुळाची सोडवण केली. तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी बरो. हांव वारमरये उदेशी जिविताच्या रसनाराक तुमी घेतलो. ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरूं. आज हांव वारमरयेच्या ह्या परबे दिसा तुमी संतोश भरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमचें काळजां भरूं आनी आमचे आंकवार मायेचे मजतीन सासणाच्या संतोशाक आमी सगळीं पावूं. आनी सरपदवेदार देवाचो, बापाचो, पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सांगता सदांच रावो. वचून येयात. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा.